सफल झालेलेच आसा हे दिसांनी आमी पळयला आनी खरेंच तुका सांगता कितें आमकां दूख लागता आयज जे हिसपान क्रायम वाडपाक लागलेले आसा आनी खंय तरी हेजे भितर आमी पळयता कितें बाबा हे आमचे लोकल लोक न्हू जे कोण आसा ते सगळे भायले लोक आसा जे अदर स्टेट्स मोस्टली फ्रॉम बिहार झारखंड ओडिसा हे लोक येवन हांगा असली चोरयो करपाक लागले सो गोंयांत एक वातावरण पीस वातावरण आसलेलें खंय तरी डिस्टर्ब करपाक लागून हेंची आतां हो मुवमेंट चालू जाल्लो आसा सो फक्त हांव इतलेंच सांगता जे हे असली घटना घडटा तेन्ना सगळ्यांक वांगडा रावपाची गरज आसा गव्हर्मेंटूय हेजेर सारको सिरियसली विचार करपाक लागलेलो आसा आयज आमचे पुलीस डिपार्टमेंट सगळे अलर्ट जाल्लेले आसा सो म्हाका दिसता हे कंट्रोल करपाक लागून आमकां सगळ्यांक एकठांय येवचें इट इज नॉट ओन्ली पुलीस इवन द पब्लीक हॅज टू सपोर्ट देम हेंच्या सगळ्यांच्या भितरूच म्हाका दिसता ही क्रायम्स आसा ती कमी जावंक शकता फक्त इतलोच रिक्वेस्ट आसा की हेजेर पॉलिटिक्स करपाची गरज ना म्हाका आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा जो एक वायट इन्सिडंट जाल्लो आसा आयज पर्यंत आमी केन्नाच आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन असो इन्सिडंट केन्नाच घडनासलो म्हणजे पयले फावट आनी इतलें वायट दिसलें कित्याक जे दीस तो इन्सिडंट जाला त्या दिसूय हांव तांकां विजीट दिवपाक गेलो तसोच मागीर जीएमसीन बाकी कडेन आनी नायक फॅमिली म्हणटा ती हांवें जशें पयलींच सांगलेलें आसा ती आतांची न्ही पयलींसून आनी ती एक रेप्युटेड फॅमिली ह्या सोसायटी भितर तेंचें एक नांव आसा नायक फॅमिलीचें आनी त्या पयलींसून हांगा आमच्या बायणा वाठारांत पोर्चुगीज एरासून ते हांगा रावता आनी सागर तेजो भाव प्रसाद हे सगळे म्हाजे पयलींसून भुरगेपणांसून फ्रेंड्स आमी सगळे जाण आनी जी गजाल घडली तेजे फॅमिली वांगडा तेजे बायले मिसेसी वांगडा तेच्या बाय वांगडा सो ही एक वायट गजाल घडलेली आसा आनी आमीय मातशे खंय तरी अपसेट आसा कित्याक जो इन्सिडंट जाला आनी आजून पर्यंत तेका चोरांक कोण आसा तांकां आजून पर्यंत आमी पुलिसान तांकां अरेस्ट करपाक पावोना कित्याक आजून पर्यंत आमकां जे ते लोकांची कसली लीड या खंयसर सीसीटीव्ही कॅमेरान तशें कांय आमकां व्हडलेशें आजून पर्यंत तांकां मेळना बट तरी पासून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा कित्याक जे हिसपान आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो होम मिनिस्टरूय आसा तेणें जे प्रमाणे इनिशिएटीव घेतलो आसा इंट्रस्ट घेतलेलो आसा ह्या केसीन तशेंच आमचे डीजीपी डीआयजी एसपी आमचो डीवायएसपी पीआय आनी आख्खे पुलीस डिपार्टमेंट हे केसीक इतले सिरियसली घेतलेले आसा कित्याक तेंच्यांनी एक म्हाका दिसता एक खंय तरी एक वचन घेतलेल्या भशेन घेतलेलें आसा की ही केस आसा ती आमी रिसॉल्व करतले म्हणल्यार करतले आनी तेज्या लागून हांव स्वता जाणा डेली अपडेट दिसाक 2दा अपडेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो होम मिनिस्टर आसा तो डेली हे केसी बाबतींत घेता हांव कंटिन्युअसली तेंचे कडेन फॉलोअप करीत आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा पुलिसांचेर ही बेगीनच्या बेगीन ही केस सॉर्ट आउट जातली हांव फक्त इतल्या सगळ्या लोकांक एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता की ह्या फॅमिलीचेर जे घडलां आनी तांकां जे लुकसाण जालां तांकां जे मारहाण जालां तेंचो त्रास आमी पळोवंक शकता बट तेजेर खंय तरी हे केसीच्या बाबतींत पॉलिटिक्स करपाची गरज ना सो एक पॉलिटिक्स हे केसीन न्हय तांकां न्याय मेळोंक जाय तेंचे जे लुकसाण जे फायनान्शियली लॉस जाला ते जालात बट तांकां हेल्थ वायज तांकां मेंटली जे डिस्टर्ब जाल्लेले आसा तेंची फॅमिली कित्याक आयज हांवें पळयतालो सागराची तेंचे चेडवाची बायट आयकतालो बायलेचे कित्याक आयज ते आपल्या भावाच्या फ्लॅटान आसा हांगा अजून पर्यंत ते आपल्या फ्लॅटाक वचोना तांकां अजुनूय तो एक खंय तरी भिरान आसा सो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचेर जे हिसपान ते काम करता म्हाका दिसता जे हिसपान ते वयपाक लागलेले आसा खंय खंय येता इमिजिएटली हे जे कल्प्रीट आसा न्हू तांकां 100% ते धरतले हेचे भितर मातसो दुबाव ना आनी हांवेंनूय तेंच्या फॅमिलीक म्हटलेलें आसा कित्याक म्हाकाय खंय तरी जाय तांकां धरलेलें कित्याक इट इज अ लेसन टू सगळ्यांक नाल्यार सगळ्यांक तो भिरान म्हणटा ते आसपाना आनी एक रिलेशन एक क्लोज रिलेशन असल्या कारणान म्हाकाय खंय तरी दिसतलें कित्याक तांकां तोंड दाखोवपाक सुद्दां हांव शकपाना जर ही केस सॉल्व जायना जाल्यार सो तेज्या लागून आमचो हांगा प्रश्न आसा त्याच प्रमाणे पुलिसांचेर जो विश्वास आसा आनी खरेंच तुमकां सांगता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जो इंट्रस्ट घेतलेलो आसा तो हांव जाणा सो जे पर्यंत ही केस सॉल्व जायना म्हाका दिसता कोणूच ओगी बसपाचें ना आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीनच्या बेगीन ही केस सॉर्ट आउट करपा लागून हेंचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसतलो परत एकदां हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता आमी सगळे जाण
आमी नाईक फॅमिली वांगडा बरोबर रावपाची गरज आसा, तांकां मोरल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा, हेजेर पॉलिटिक्स करपाची गरज ना आमकां. कित्याक हो विशय आसा तो सेपरेट आसा, हो एक तेंच्या फॅमिलीचेर जो आयज येदो व्हडलो इन्सिडंट घडलेलो आसा आनी जे दूख आसा ते तांकांच खबर आसतलें. बाकीच्या लोकांक तेजेर पॉलिटिक्स करपाक कांय फायदो ना, ते स्वार्थी आसतले. बट जे तांकां जो न्याय दितलो जाल्यार ते फक्त पुलिसूच दिवंक शकता. आमचो गव्हर्मेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेजेर दखल घेवन हे बेगीनच्या बेगीन एक कल्प्रीट आनी चोरांक धरल्या उपरांतूच म्हाका दिसता खरो न्याय तांकां मेळटलो. तो म्हाका आतांच सांगतालो आमकां कितें लुकसाण जाल्यार तेजें आमकां पडलेलें ना, बट ते लोकांनी जे हिसपान आमकां ट्रीट केला तांकां आमकां धरपाचीच गरज आसा. स्वता तो म्हणटालो आपल्याक दाखया ते व्हिडिओन कितें दिसता ते सीसीटीव्ही कॅमेरा, आपुणूय आपल्या सायडीसून प्रयत्न करता कोण ते फायंड आउट करपाक. म्हणजे इतले ताका मनान हे जाल्लेलें आसा की बाबा ते चोरांक कशें तरी आमकां धरूंक जाय. आनी हांव तुमकां इतलेंच आश्वासन दिता, इतलोच विश्वास दिता नाईक फॅमिली, कित्याक बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता ही केस आमचे पुलीस खंय तरी सॉल्व करपाक सक्षम आसा. दे आर केपेबल एंड दे वील गेट इट डन. जे दीस हांव फर्स्ट डे हांगा येयलो त्याच दिसा हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन वचून सगळें सांगलें आनी म्हाका एक एश्युरन्स दिलेलें आसा सीएमान कितें बाबा ही केस आमी कशी तरी सॉर्ट आउट करतले म्हणून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कितें हें जातलें म्हटल्यार म्हाकाूच जाय. कित्याक एक आमी पळयला इन्सिडंट तुमीय जाणा, कित्याक इन्सिडंट खूब जाता बट खंय तरी तेजो आउटकम येयना. जी आमची दोनापावल जाली, बाकी कडेन जाली, तेजो अजून पर्यंत आउटकम येयना. बट ही जी जाल्या ती म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्या कारणान म्हाका खंय तरी दिसता की तेंचे फॅमिली न्याय मेळचो म्हणून. सो हांव टोटली फॉलोअप करता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगला अशें दिसाक 2दा तेजो रिपोर्ट घेता डीजी कडसून, बाबा खंय पावला, कितें इन्व्हेस्टिगेशन जालां, आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता ही केस इमिजिएटली पुलीस म्हाका सॉर्ट आउट करतलो. म्हाका तर पूर्ण विश्वास आसा जे हिसपान हे पुलीस काम करपाक लागलेले आसा. रियली खरें हेड्स ऑफ टू ऑल द पुलीस डिपार्टमेंट, ते खरेंच बरें काम करता आनी सगळे कडेन तेंच्यांनी आपलो नेटवर्क लावन ही केस सॉर्ट आउट करपाक लागून तेंचो प्रयत्न चालू आसा.